एकामेकाची पातकां सांगपाची बंद करा आनी जण एकल्यान कितें बरें केलां तें सांगा. त्या प्रमाणे आमी ताराव घेतले कोण खंयचे वाटेन वचपाचो तो. साहेबा कोण खंयचे वाटेन वचपाचो? आम दोगांय गोबाय म्हारग वचपाचो. बरोबर बरोबर. देवाची पदवीची तुमकां ओळख ना. हांगासर तसलें कांयच ना. स्वर्गार सगळीं देवाची दुता सारकी जातात. चोयल मरे फादर जायते फावटीक मिसाक सांगतालो. साहेबा हांव मरे सारकें उदार. हय संवसार सारकें उदार. साहेबा आमगे इगोर्जेन मुखार मरे 5 बाक आहाय. ते बाकाचें म्हजें नांव आहा. तें हांवें डोनेट केल्लें इगोर्जेन. आजून आयकना तें बाक वचोन चॅक कर. थंयसर तुमी तुमची परगटणी केला ते देवाक मानोंक ना. कितें बांक फुकट गेले? सायबा तुवें म्हाका मिसाक चोयलां आसतलें. सगलो लोक उबो रावन आसल्यार हांव एकटें दिमी घालून आसतालें. इन्शुअर मार्क्स पडटले म्हाका. मिसाळ आसा एक शाराची खुणा. कितें करता तें सगल्यांनी एकाच भाशेन करूंक जाय. तुजी करणी देवाक मानोंक ना. तिवूय करणी मानलो ना? आमी करणी उगडास करुया. सायबा सायबा हांव सासू आसलो न्हू. हांव मशमी पयलीं एक सुमार पयलीं हांव इगोर्जे 60,000 डोनेट केल्ले इगोर्जे पेंट मारून. फादरा सांगलोलें मिसाचें नांव एनावन्स कर म्हूण. केलें ना फादरी. हांव गेलो आल्तराचेर. फादर सांगलें सांगू नाका. सायबा तूं जाणा कलेक्शनाक न्हू सगलो लोक 10 रुपया घालताले. हांव एकटें 5,000 घालतालें. तितलेंच न्हय गायनाचो जेल्याचो बूक आहा न्हू तो हांवें डोनेट केला. मुखार चोय मुगे नांव पासून बरोवन आसतलो. राव हांवूच सांगता. तुमी जी कितें केलां तें तुमच्याच फायद्याचें. दुसऱ्या पासत तुमी केन्नाच बरेपण करूंक ना. तुमच्या शेजरांक तुमी भोगसूंक ना. गरजेच्या वेळार तुमी कोणाकूच आदार दिवंक ना. कांयच वायट करूंक ना सायब, पूण कांयच बरेपणूय करूंक ना. त्या पासत तुमकां स्वर्गार नो एंट्री. स्वर्गार नो एंट्री म्हणटा?